in 15 days गोंयभर गाजता आनीक गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा सगळे गोंयकार कित्याक उठल्यात ते बाबणी लोक राजकारण करिना बट आज काळ असो आसा की आमी गोंयकारांक सगळ्यांनी एकठांय जावचें. दिस इज वन इन्सिडंट तुमच्या गांवांत कुंकळच्या गांवांत आतां भावान सांगला ते प्रमाणे इंडस्ट्रियल जायत्यो वस्तू जातात आनी जायती वर्सां तुमी सोंसतात विच इज कंप्लिटली रॉंग. म्हाका दिसता कोंकणकार एक क्रांतिकार आनी जेन्ना क्रांती जाली गोंयांत कोंकणीसून स्टार्ट जाली आनीक आमकां अभिमान आसा. Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Mongini's. At over 70 plus locations across Goa, Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Mongini's Cakes, magic every time. आम्ही शेजारचे तुमच्या गांवचे फातोरबिया आनीक हिंगा हे कुंकळच्या गांवान म्हाका दिसता हो एकवट आज पासून आसा जावं ते हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव मुसलमान भाव सगळे एकवटान मुखार वतात. मोगळ बाबण्यो चड उलयना फकत एक विनंती आज समज तरी आमी गोंयकार गोंयच्या पासत समज उबे रावनात एकठांय जायनात इट वील बी टू लेट. आज जे दोंगर जे शेतां भाटां ही सृश्टी आमकां देवान दिली आमच्या आज्यान पंजान सामान दवरली ताजो फायदो आज आमी काडटात. समज जर आज आमी समज एकठांय जायना जाल्यार आमचे फ्युचर जनरेशन येणारी पिळगी आमकां म्हाका दिसता शिराप सोडटली. जायते वायट आमच्या गोंयांत जातात आनी जो सरकार आसा तो फकत आश्वासनां दिता. काल लिडर येवन व्हडली भाशणां दिवन गेलो हांव तेजेर कांय उलयना बट फकत मागता की तुमी आज गोंयकारांनी आमचे मदें डिफरन्सीस जे आसा ते पयस करून एकठांय रावपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता हें खरेंच एके गोंयकाराच्या काळजान आसा गोंयकार एकठांय जावपाक जाय म्हणून. म्हाका दिसता थोडे पॉलिटिकल पार्टी आमच्या मदें फुटूच घालतात. एज काँग्रेस पार्टी वी हॅव नेवर सेड दॅट वी वोंट कम टुगेदर. एकवट करपाक नाका म्हणून केन्नाच म्हणप ना. हे बाकीचे येता आनी सांगता आमच्या मदें डिविजन घालपाक. आज समज तरी आमी एकवटान दाखयला 2024 जेन्ना आमचो ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लिमेंट बाब विर्याटो जेन्ना जिखून येयलो आमी हो एकवट दाखयलो आनी आज पासून आमी आजूच म्हणटात आमी एकवट करूंक जाय. चड पयस ना 27 लागीं 1.5 वर्स आसा. कितें जालां आमचे कडेन चुकलां तेचे आज आमी म्हाका दिसता भोगतात. सो बीजेपी सरकार जे गोंयकारांचेर अत्याचार जे जे पॉलिसीजान घालता तेजे आमीच गुन्यांवकारी. वी वोंट ब्लेम अदर्स. पयले स्वता आमी सारके आसपाक जाय. आज तरी पसून टायम इट इज नॉट टू लेट. एकवटान रावया आमचे एकवट सांबाळया आनी तेन्नाच आमचे गांव आमचे मतदारसंघ आमचे गोंय आमचो देश मुखार वयतलो. अदरवायज ज्यो राजकारणी ज्यो पार्टीज आसा हांव कोणाकूय ब्लेम करिना. हांव म्हणना एक पार्टी बरी दुसरी पार्टी वायट म्हणटा बट व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग इज वी हॅव टू स्टँड युनायटेड. आमकां म्हाका दिसता आमच्या हतोसकानान हात घालून चिंतूंक जाय कोण कोणा पासत काम करता तो. येयले भाशणां दिली 2 खबरो सांगले आज आमी कॅन्डल लायट केली पूण अशें जायना. वी हॅव टू ऑल कम टुगेदर. आनी म्हाका दिसता आख्या गोंयांत कुंकळकारांच्या परस मोर एक्झाम्पल आनी खंय ना कित्याक ह्यो आर द पर्सन हॅव रिवोल्टेड अगेन्स्ट पोर्चुगीज. तुमी क्रांतिकार आनी इट हॅज टू कम फ्रॉम कोंकणी. आनी हांव शेजारचो आमदार केपेंचो म्हाका दिसता सदांच केपेंकार तुमच्या बरोबर रावतले. जे वायट तुमचेर येता आमी सदांच सांगात तुमकां दितले. जेन्ना आमचेर कितें वायट येता तुमी आमच्या बरोबर रावपाक जाय अशें म्हूण सांगता. आनी ऑर्गनायझरांक सगळ्यांक उलोवपाक दोन उतरां म्हाका संदी दिली म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.